नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज बिमस्टेकान संस्था आनी तांक निर्माण करपाचे दिकेन भारताच्या फुडारपणा खाला जायते उपक्रम जाहीर केल्यात. बँकॉकांत जाल्ल्या 6व्या बिमस्टेक म्हळ्यारूच बे ऑफ बेंगॉल इनिशिएटिव्ह फॉर मल्टी सॅक्टर टॅक्निकल अँड इकॉनॉमिक कॉपरेशन ह्या शिखर परिशदेन वांटो घेवन श्री मोदी हांणी भारतान आपत्ती वेवस्थापन, टिकाऊ दर्या येरादारी, पारंपारीक वैजकी आनी शेतकी मळार संशोधन आनी प्रशिक्षण हाचेर बिमस्टेक उत्कृश्टताय केंद्र स्थापन करतले अशें सांगलें. तशेंच तरणाट्यां मदीं कुशळटाय हाडपा खातीर एक नवो कार्यक्रम जाहीर केलो. हाचे खाला वेवसायीक, विद्यार्थी, संशोधक, राजनयीक आनी हेरांक प्रशिक्षण आनी शिश्यवृत्ती दितले. तशेंच डिजिटल भौशीक मुळाव्या साधन सुविधां मदल्या प्रादेशीक गरजांचें मुल्यांकन करपा खातीर भारताचो पायलट अभ्यास सुरू करतले. प्रादेशीक अर्थीक एकात्मतेचो उलो मारून प्रधानमंत्र्यान बिमस्टेक चेंबर ऑफ कॉमर्स स्थापन करपाची आनी भारतान दर वर्सा बिमस्टेक बिझनेस समीट घडोवन हाडपाची इत्सा प्रधानमंत्र्यांनी जाहीर केली. केंद्रीय मंत्रिमंडळान रेल्वे मंत्रालयाच्या 4 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या, जाचो वट्ट 18,658 कोटी रुपया खर्च जातलो. आयज नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें, ह्या प्रकल्पांनी महाराष्ट्र, ओडिशा आनी छत्तीसगड ह्या 3 राज्यांतल्या 15 जिल्ल्यांचो आस्पाव जाता आनी भारतीय रेल्वेच्या सद्याचे जाळे सुमार 1,247 किलोमीटर वाडटले. तांणी सांगलें, ह्या प्रकल्पाक संबलपूर जरवाडा 3री आनी 4थी लायन, झारसुगुडा सालोन 3री आनी 4थी लायन, खरसिया नया राजपूर परमकासा 5वी आनी 6वी लायन आनी गोंडिया बलशारिया डबलिंग हांचो आस्पाव जाता. मंत्री हांणी सांगलें की ह्या मल्टी ट्रॅकिंग प्रस्तावाक लागून वाहतूक सोपी जातली आनी गर्दी उणी जातली, जाका लागून रेल्वेंतल्यान सगळ्यांत चड व्यस्त विभागाचेर खूब गरज आशिल्ली मुळावी बांदावळ उदरगत जातली. ह्या प्रकल्पा वरवीं 19 नवे स्टेशन बांदतले आनी 2 जिल्ल्यांक म्हळ्यारूच गडचिरोली आनी राजनांदगांव जोडणी वाडयतले. तशेंच तेलाची आयात उणी जातली आनी कार्बन डायऑक्सायड उत्सर्जन उणें करपाक योगदान मेळटलें. नीती आयोगान नवी दिल्लींत थळाव्या उदरगत नियोजनांत हवामान अनुकूलन मुखेल प्रवाहान हाडप ह्या विशयाचेर राष्ट्रीय कार्यशाळा घडोवन हाडली. पंचायती उदरगत येवजणेन हवामान लवचीकता एकठांय करपा खातीर प्रभावी धोरण सोदपा खातीर धोरण निर्माते, हवामान तज्ञ, नागरी समाज संघटना आनी उदरगत वेवसायिकांनी कार्यशाळेंत वांटो घेतलो. हवामानाच्या आव्हानांक प्रभावीपणान तोंड दिवपा खातीर ग्राम पंचायतीक साधनां, गिन्यान आनी संसाधनां सज्ज करपाची गरज आसा अशें ह्या कार्यशाळेन भर दिलो. आयज दिग्गज अभिनेतो आनी फिल्म निर्मातो मनोज कुमार हांकां मरण आयलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी त्या विशीं दूख उक्तायलें. भारतीय सिनेमांतलो एक आदर्श आनी प्रेरणादायी व्यक्ती म्हूण तांणी मनोज कुमारांची तोखणाय केली आनी आपल्या देशभक्तीच्या चित्रपटाक लागून ते खास याद उरतले अशेंय म्हटलां. मनीस, रानवटी, जनावरां आनी पर्यावरण हांच्या परस्परा मदीं जावपी अतिक्रमणाच्या धोक्याचेर उपाय काडपा खातीर भारत एक आद्य आंतर मंत्रालयीन शास्त्रीय अभ्यास सुरू करतलो. हो खाशेलो अभ्यास सिक्कीम, महाराष्ट्र आनी तामिळनाडूच्या वेंचून काडिल्ल्या सुकण्यांच्या अभयारण्यांत आनी ओलसाणीच्या वाठारांनी जातलो. तातूंत मनशाची लोकसंख्या आनी स्थलांतरीत सुकण्यांच्या जातींच्या दोनूय भलायकेचेर लक्ष दवरपा खातीर वन हेल्थ पद्दतीची मजत घेतले. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान सांगलें, सुकणी अभयारण्याच्या कामगारांक आनी लागसारच्या रहिवाशांनी प्राणी संग्रहालयांतल्या कामगारांक आनी लागसारच्या रहिवाशांचे प्राणी रोग सोदून काडपा खातीर आनी निदान करपा खातीर रियल टायम पळोवणी मॉडेल तयार करपाक हो व्यापक संशोधन प्रकल्पाचो हेत आसा. पुंडुचेरी रान खात्यान हालींच्या काळांत सुकण्याचे जनगणनेन एकाच दिसा 86 जातींतल्या 2,343 सुकण्यांची नोंद केल्या. मार्च म्हयन्यान ऑस्टेरी तळे, बाहोर तळे आनी अरियाकुप्पम अलयती रान वाठारांत सर्वेक्षण केलें. सुकणी संशोधक भूपेश गुप्ता हांच्या फुडारपणा खाला जाल्ले जनगणनेन कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यांचो आस्पाव आशिल्लो. स्थलांतर पद्दतीचो आनी संवर्धनाच्या गरजेचो अभ्यास करपाचो हेत ह्या सर्वेक्षणाचो आशिल्लो. अहवाल जाहीर करपी रान अधिकारी अलकुमार
एस हांणी सांगलें, सुकण्यांची उपस्थिती नुस्त्याची लोकसंख्या सांबाळपाक मदत करता आनी उदक आनी मातयेचो दर्जो दोनूय सुदारता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावयलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 8:40 जावन 40 मिनटांचेर.